रूफ सोडून ते सिलींग जे कॉलेप्स जालां ते एके सायडीन कितें जालां माकडांनी पयलीं सगळें फोडून दवरलेलें आनी मागीर सडनली तांचेर ते खंय पडलें जेन्ना ते एक 5-6 माकड येता आनी ते नाचता वयल्यान कित्याक ते माकडांक बी वेट आसता तेतून ते सिलींग आहा ते मातशे कॉलेप्स जाले भुरग्यांक 4 जाणांक इंजर्ड जालीं तांकां फुडल्या हेज्या खातीर डिस्ट्रिक्ट सांगे वाठारांत आशिल्ल्या एका हायर सेकंडरीच्या स्कूल हॉलाच्या फॉल सिलिंगाचो कांय भाग कोसळून सुमार 4 विद्यार्थी जखमी। माहिती मेळिल्ले प्रमाण माकडांनी उडी मारून ह्यान पयलीं सिलिंगाचो कांय भाग खंय पडिल्लो। दरम्यान कांय विद्यार्थी कसल्या तरी प्रोग्रामाची खंय तयारी करताले आनी ह्याच वेळार अचानक फॉल सिलिंगाचो कांय भाग पडिल्ल्यान तांकां दुखापत जाली। उपरांत सगळ्या जखमी विद्यार्थ्यांक उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केले। काल सरकारी प्राथमीक शाळा पोरये सत्तरी हांगासर असोच पेन पडून चवथेन शिकपी एक चली जखमी जाल्ले। ही अशी दुसरी घटना असून ह्या विशीं चवकशी जावंक जाय अशी मागणी लोक करतात। हांव जेन्ना सकाळी म्युनिसिपालिटीन आयलें तेन्नाच म्हाका भायरूच खबर कळ्ळी की गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी कॉलेजीन अशें जालां म्हणून। तेन्ना हांव वायस चेअरपर्सनाक घेवन आयलें तेन्ना पळय जाल्यार मातशें दुर्दैवी घटना आसा ही। वयले सिलींग सोडून ते वयले रूफ सोडून ते सिलींग जे कॉलेप्स जालां ते एके सायडीन कितें जालां माकडांनी पयलीं सगळें फोडून दवरलेलें आनी आतां ते सायडींतल्यानूच ते मेन हातून आयले आनी ती आज खंय भुरगीं सकाळीं खंय ते प्रॅक्टीस करतालीं तेंचे कितें प्रोग्राम आशिल्लो म्हणून मागीर सडनली तांचेर ते खंय पडलें जेन्ना ते एक 5-6 माकड येता आनी ते नाचता वयल्यान कित्याक ते माकडांक बी वेट आसता तेतून ते सिलींग आहा ते मातशें कॉलेप्स जालें भुरग्यांक 4 जाणांक इंजर्ड जालीं तांकां फुडल्या हेज्या खातीर डिस्ट्रिक्टान व्हेल्लीं आसा। चड कांय जावंक ना म्हणटा ते आनी हांव देवा कडेन मागता की तांकां चड कांय जावंक नाका बरे भशेन उरचें अशें। तुम्ही पळोवपाक शकतात की ते कशें कॉलेप्स जालें तें म्हणटकीर आमी येतकीर दोगांनी सिपीन आनी हांवें वासपूस केली पयल्यार थंयच्यान पयलींनी बी तें कॉलेप्स जाल्लें तें दिसता न्ही उदय सो तें कॉलेप्स जाल्लें आनी ते माकूड येताले भितर खेती येताले खंय आनी ते हालयताले आनी तें कॉलेप्स जालें। पूण हेजे पयलीं जी कमिटी आशिल्ली PTA कमिटी नाल्यार हेडमास्टर्स जे कोण आशिल्ले पळय आमचे प्रिंसिपल तांच्यांनी खंय ऑलरेडी कंप्लेन दिल्ली डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक ती तांच्यांनी 25/10/2024 दिल्ली कळ्ळें न्ही डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक ती मागीर तेंच्यांनी हांगा फॉरवर्ड केली कोणाक PWDक फॉरवर्ड केली PWDन फॉरवर्ड करून आमची इन्स्पेक्शन करून इस्टिमेट रेडी करून तेंच्यांनी परत तांकां धाडलो आनी तो आतां खंय एप्रुवलाक लागून एकावंट्साक होल्डाचेर आसा एकावंट्साक पाविल्लो आसा। त्या प्रोसेसाक आतां कित्याक डिले जालो दॅट आय डोंट नो कळ्ळें तुका न्ही आमदारान येवन सुद्दां हांगा विजीट केल्ली आसा खंय बिफोर हें कॉलेप्स जालें तेन्ना आमदाराक आपोवन आनी तो प्रोसेस खंय आमदारा थ्रू कंटिन्यू जाल्लो सो तेंगेला तो प्रोसेसाक कित्याक डिले जालो तो दॅट आय डोंट नो पूण एकावंट्साक पाविल्ले आसा खंय आनी एकावंट्साच्यान तेंगेलो रिस्पॉन्स येवन तें काम सुरवात करपाचें आशिल्लें पूण ऑल ऑफ सडन हें अशें जालें अशें अपेक्षीत नाशिल्लें कळ्ळें तुका न्ही सो इतलेंच म्हाका जेन्ना इंस्ट्रक्शन दिता जालां आनी जावपाचें आसा तेन्ना खंय तरी एक्ट आसपाक जाय शिक्षण खातें हय शिक्षण खात्यान पूण तेंच्यांनी रोखडोच PWDक खंय तेंच्यांनी ऑलरेडी तांकां धाडिल्लें खंय कळ्ळें तुका न्ही आयले त्या बरोबर तेंचें कितें जेन्ना हें कॉलेप्स जालें रुफींग कॉलेप्स जालें तेन्ना हेंच्यांनी तांकां डायरेक्ट लेटर केलें आनी लेटर करून डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक तांकां खंय डायरेक्टली PWDक पावलें आनी ताजो इस्टिमेट सुद्दां जालो आनी इस्टिमेट जावन सुद्दां तो खंय एकावंट्साक पाविल्लो आसा। आतां आय डोंट नो रियली कित्याक लागून तें इतलें अशें उरलें भुरग्यांचेर असो इतलें म्हणटकीर जावं संगम कालच पळयलां न्यू बिल्डींग जाता किंवा फॅन बसयता आनी तो भुरग्यांच्या 70 वाठारांक भितर पडलो आसा आनी एक भुरगें वाचलें आसा जेन्ना गव्हर्मेंटाचीं कामां जाता तीं अशीं हलगर्जीपणान जाता अशें दिसना तुका हलगर्जीपणान जाता अशें म्हणून हांव कांय सांगूंक शकना तुका पूण तांच्यांनी काम करता आसतना मातशें भुरग्यांचें आपलें भान दवरून भुरगीं आसता हांगा शिकतात त्या स्टँडर्डाची काम करचें अशें म्हाका अपेक्षीत आसा अशें सगळ्या गोंयकारा कडल्यान तांचे कडल्यान अपेक्षीत आसता की एक स्टँडर्ड मेंटेन करचो तेंच्यांनी कामाचो आनी क्वॉलिटी मेंटेन करचें म्हणून इतलें सांगूंक दिसता। नमस्कार आमी पळयतात गोंयांत भितर जर गोंयची जी बिल्डींग आसा किंवा गोंयचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा किंवा गोंयची जी ऑफिसां जी सरकारी ऑफिसां आसा तेंची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हालाकी आसा आनी हितून काम करपी किंवा त्या स्कॉलां आसतलीं किंवा हायर सेकंडरी आसतलीं हितून शिकपी विद्यार्थ्यांक हो मोठो धोका आसा तो निर्माण जायत वयता कारण एकच आसा की लो क्वॉलिटीचें काम करप कारण टेंडर जेन्ना फ्लोर जाता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो आपूण हे क्वॉलिटीचो फॅन आसतली किंवा जो सिलींग हें आसतलो तो घालता हें प्रॉमीस करता टायल्स जे आसा ते घालता प्रॉमीस करता आनी त्या आदाराचेर खंय तरी कोड करता कॉन्ट्रॅक्ट आनी तो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळे नंतर हांगा लो क्वॉलिटीचें सामान जें आसा तें यूज केल्लें वयता। आमी कालच पळयता 70 वाठारां भितर एक शाळेक एक भुरग्याचेर ल्हान माणकुल्या भुरग्याचेर जो फॅन जो आसा तो तुटोन पडटा
आनी हो फॅन 4-5 दीस पयलीं घातलो आसा. आतां त्या फॅनाची मिस्टेक काय ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा मिस्टेक काय ह्या भुरग्याची मिस्टेक हें पळोवपाक. कारण कशें आसा, जेन्ना लो क्वॉलिटी जेन्ना हें करता तेन्ना ही अशी परिस्थिती निर्माण जाता. कारण आयज जर पळयत जाल्यार सेकेंड जी केस आसा ती सांगेच्या हायर सेकंडरी कॉलेजी भितर जाल्ली आसा. ज्या हॉलाक आमी जो हॉल आसा त्या हॉलाक आसा आनीक ह्या हॉलांक भितर भुरगीं जीं आसा ती प्रॅक्टीस करतालीं विविध कार्यक्रमाचे. आनी हे प्रॅक्टीस करता आसतना वयल्यान जर तुमी पळय रूफ जो आसा तो कोसोन पडलेलो आसा आनी हितून भितर 4 विद्यार्थी जे आसा, 4 स्टुडंट जे आसा ते इंजर्ड जाल्ले आसा. तांकां पयलीं सांगेर हॉस्पिटलाक व्हेलें, तेजे नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हांगा व्हेल्लें आसा. म्हणटकीर हो जर प्रकार जर पळयत जाल्यार हो भुरग्याच्या जिवनाचेर खेळपाचो असो प्रकार जाल्लो आसा. वयली क्वॉलिटी जर पळयत जाल्यार ही क्वॉलिटी लो दर्ज्याची आसा हें दिसून येता. हांगा आमी पळयता सांगे नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष जे आसा तीं येयल्लीं किंवा संगम जो वायस चेअरपर्सन आसा तो येयल्लो. तेंचें मत इतलें आसा की हें खंय तरी जे माकड भोंवता तेजे खातीर हें पडलें म्हणून माकड भितर सरता. आनी हेजें जें इन्स्ट्रक्शन किंवा हेजी पयली जी म्हायती आसा ती एज्युकेशन डिपार्टमेंटान ही दिल्ली PWD, पूण खंय तरी कांयच PWD फुडें ती फायल ही पेंडींग पडला. जेन्ना भुरगीं शिकता, भुरगीं शिकून मोठी जाता, आमी म्हणटा बेटी बढाओ बेटी पढाओ. आनीक जेन्ना भुरग्यांक जेन्ना शिक्षणाच्या दृश्टिकोनाच्यान जेन्ना अशें हॉलांक जेन्ना अशे प्रकार जाता तेन्ना हें निंदनीय आसता. कारण कशें आसा, जेन्ना सरकारच्या प्रिमायसीस भितर जेन्ना अशी प्रकार जाता तेन्ना त्या तातडीन फायल पुटअप करून ती फायलीक लास्ट मान्यताय जी आसा फायनान्स डिपार्टमेंटाची मेळपाक जाय, पूण ती हांगा मेळ्ळी गेल्ली ना कारणान ही आयज परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. सुदैवान म्हणटा तशें मोठी इंजरी जी आसा ती जालना म्हणून देव बरो आसा. कारण हांगा सांग्यार पायदेवाक हांगा लोक मानता, पायदेव आराध्य दैवत आसा, राखणदार आसा म्हणून खंय तरी आयज भुरगीं वाचलेलीं आसा. नाजाल्यार हांगा एक मोठी दुर्घटनाय जावपाची शक्यता आसली. वारंवार काल सत्तरी आयज सांग्यार हे जेन्ना अशे प्रकार जाता तेन्ना सरकारच्या कामाचो जो दर्जो आसा तो दिसून येता. जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर कशे पद्दतीन हांगा जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते वापरयता हेंवूय पळोवन दिसून येता. कारण अशे जेन्ना प्रकार जाता तेन्ना सरकारान सुद्दां खंय तरी एक्शन घेवपाक जाय. जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका खंय तरी फायन मारपाक जाय. कमी हें घालता टेंडरांक भितर कमी तूं हें घालता म्हणून त्या कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिवपाक जाय. खरोच तो काम करपाचो ते लायकीचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा काय हेंवूय तितलेंच पळोवपाक जाय. आनी तेन्नाच बरें काम जातलें आनी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें गव्हर्मेंट हितून भितर प्रिमायसीस भितर मेळपाक शकता. हांगा आयज जी दुर्घटना जाल्या ती निंदनीय आसा आनी हेजेर सखोल चवकशी जावपाक जाय. ही प्रत्येक पेरंट्साची, PTA ची किंवा बाकीच्या सांगेकारांची ही मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.